हे स्पॉटार बर्थडे करपा येयल्लो आनी तेच जाग्यार काल एक भुरगो 5:30 बुडलेलो आसा. तरी पूण त्या पुलिसाची नजर चुकून गाडयो वयर दवरून गेट घातले आसतना गेटी मोडपाचो प्रयत्न करता आनी जेन्ना उडी मारता पळय ते सोऱ्याचे नशेंक आसता तांकां खबर आसना बाबा हांगा कितले डीप आसता पेंवपाक कळना. मागीर तो भुरगो गेलो. चंद्रकांत गावडे हांगा लोक आमी गेटी घातल्या आनी दोन गेटी घातल्या. गव्हर्मेंटान बोर्ड लायल्या, तलाटीन मामलेदार कलेक्टर बोर्ड लायल्ले आसा आनी बोर्डाचें कोणूच लक्ष दिना. आनी आमी कितें गांवचे लोक आसा पळय लोकल तांकां धांवणोवपाचे प्रयत्न करता तरी पूण ते आमकां कशेंच आयकना. ते सोऱ्याचे नशेर आसले प्रमाणे आनी आमकां ते परत शाणपणां सांगता. आनी गेल्ले वर्सा हांगा एकटो काणकोणचो भुरगो बर्थडे म्हणून करपा येयल्लो आनी हे स्पॉटार आनी काल एकटो भुरगो 5:30 हांगा बुडलेलो आसा आनी बॉडी परून फाटले दिसांनी हांगाच एक भुरगो हे स्पॉटार बर्थडे करपा येयल्लो आनी तेच जाग्यार काल एक भुरगो 5:30 बुडलेलो आसा. आनी पुलीस कितें करता जेन्ना हांगा न्हांवपाक येता तेन्ना पुलीस दिसाक 2 फावटी विजीट दिता तरी पूण त्या पुलिसाची नजर चुकून गाडयो वयर दवरून गेट घातले आसतना गेटी मोडपाचो प्रयत्न करता आनी 2-3 घरां सकयल गेटी भितर तांकां लागून मागीर आमकां गेट ओपन दवरची पडटा. आनी बारीक गेट आसा, मोठी गेट बंद आसता. मोठी गेट बंद आसतना ते कितें करता गाडयो भायर पार्क करता आनी भितर येता. तेन्ना मागीर लोकांक आमचे थंय 2-3 घरां पळय तांकां भरपूर त्रास जाता आनी कशेंच आयकना. सकाळीं येता ते रातचे 9-10 सुद्दां हांगा आसता. आमी प्रत्येक टायमार पुलिसांक फोन करता, पुलीस येता वयता आनी तेन्ना पुलीस येयल्या बराबर ते वयता परत येता कितल्यां 3-4 परत येता. आनी आमगेले ग्रामस्थ पोरूच्यान हिंगा प्रयत्न चालू आहा. कितले फावटी हांगा भुरगे 3-4 बुडलेले आसा. एक 2-3 वर्सां पयलीं एक चेडूं बुडलेलें आनी हो स्पॉट आसा पळय तांकां कांयच खबर आसना उदक कितलें आसा तें. आनी जेन्ना उडी मारता पळय ते सोऱ्याचे नशेंक आसता तांकां खबर आसना बाबा हांगा कितले डीप आसता पेंवपाक कळना. मागीर तो भुरगो गेलो आनी आमकां सगळ्यांक आमकां लोकलांक सामके त्रास जाता. आमचे लोकल 2-3 सकयल घरां पळय ते कपडे धुवपा येताले ती भुरग्यां सुद्दां कपडे धुवपाचे येवपाचे तेणी सगळ्यांनी बंद केले. चड हें जाता आनी हे 2 म्हयन्यांत चड लोक न्हांवपाक येता. आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता कितें पुलीस 2 म्हयने कंटिन्यू दवरचे आनी पुलीस फोर्स मातसो वाडयचो आनी तेणी पुलिसांनी लक्ष दिवचें अशें आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता. पयलीं मेनली म्हणल्यार तो IIT स्टुडंट्स फॉर्मा कडेन शिकतालो आनी तेजे लास्ट इयर आशिल्लो, लास्ट दीस आशिल्लो कितें आनी जवळ 8 जाणांचो हांगाचो ग्रूप येयलो. इंतफाक हुसेन म्हणून हो भुरगो 21 वर्साचो वाद्र लडाख असो खंयच्या तरी गांवाचो नांव आसा तो. जवळ 8 जाण भुरगे येयल्ले ते. आनी कितें जाता हांगासर लोकांनी आतां पळय कितलेशेच लोकांनी हांगासर आमचे लोकल पीपल आसा पळय न्ही तेंच्यांनी हांगा बोर्ड मारलेलो आसा हें बी सगळें पूण तेजो कांयच हांगासर उपयोग जाना. इवन हांगासरले लोक आसा पळय न्ही ते सुद्दां लोकांक हे भुरग्यांक धांवयता पूण तेंची ती नजर चुकोवन हे भुरग्यांक खंयच्यान तरी येता आनी ते हेजेरसून हे मेळ्ळ्या नंतर ते सामकेंच हें जाता कितें तांकां लोकेशन कळटा आनी ताका लागून हेजो हे अंदाज मेळना कळ्ळें न्ही. अंदाज मेळना लागून ताका भुरग्यांक हांगासर हें जाता. पुलीस हांगासर दस्तक घालिना. पुलीस दस्तक घालिना. पुलीस पेट्रोलिंग आसता रे, पुलीस पेट्रोलिंगाचो लोक आसता पूण कितें आसा सांगपा तेंची नजर चुकून ते येता. पुलीस कितले म्हणून मॉनिटरींग घेतले तशें आसा न्ही ते. म्हाका सांग आतां बरें हांगा कितले अशे इयरली जाल्ले आसा इयरली एक जाता खंयचे लोकल पीपल आउटसायडर पीपल खंयचे काणकोण बीन खंयचे आसा कारण हांगासरलो तांकां हें मेळना कितें मेळना अंदाज कळना उदकाचो अंदाज कळना आनी स्वीट वॉटर काडल्यान अशें मातशें बॉडी मेळपाक सुद्दां उपाय कितें हांगासर हें जाता. वेळ आपलो जर हें जालो जायत न्ही जाल्यार ताका हें जाता. आतां उपाय कितें? उपाय म्हणजे मेन म्हणटा तो मॉनिटरींग मेन म्हणटा तो उपाय म्हणजे हे 2 म्हयने एप्रील मे म्हयन्यान तरी हांगा एक गार्ड दवरचो पडटलो कारण हें जायना कितें लोकलांक ते आयकना कितें इल्ले ड्रिंक्स घेतल्या नंतर ते शाणपणां सांगतात आनी बोर्ड आनी हें मारून सायनबोर्ड मारून कांयच उपयोग जायना. इवन तुमी पयला सरसार कितलेशेच बोर्ड्स आसा, सायनबोर्ड्स आसा, स्पीड ब्रेकर आसा, डायव्हर्जन आसा पूण ते कांय जाणा अशें एक्सिडेंट जाता. सेम कशें हांगा जाता बोर्ड मारून कांय उपयोग जायना आनी लोकांचें तें आयकना कळ्ळें न्ही. नांव कितें? म्हजें नांव सुरज गरड.